तुमची कितें प्रतिक्रिया? हय अशें आमी पयले फावटीन एक आमदार म्हणून एक लोकांचे आमी इलेक्टेड मेंबर्स लोकांनी आमकां निवडून हाडलेले आसा आनी गोंय एक सुंदरशें एक प्रदेश ज्या प्रदेशान सगळे लोक आमी वांगडा सगळे एकामेकांचे फेस्टिवल्स जे आसा जे सेलिब्रेशनां आसा ते आमी आयज वांगडा करतात. आयज मिलाद 70चे फेस्त आनी सकाळी मिसाक गेल्लो तेन्ना वेगवेगळे तरेचे लोक थंय सकाळी जमलेले. जायते जाण लोक आमचे हिंदू धर्मांतले खूब जाण भाव मिसाक सुद्दां आयिल्ले. एक कम्युनल हार्मनी म्हणून आमी गोंयान आमकां एक दिसपाक येता. एंड आय थिंक गोवा इज द बेस्ट एक्झाम्पल ऑफ communal harmony in this entire country. We condemn the remarks made by the person जे कोणी काल हो विशय घेतलेलो आनी आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरानूय सांगलेलें आसा की हे उलयलां तें सारकें न्हू म्हणून आनी तेजेर सारकें स्ट्रिक्ट एंड फर्म एक्शन जातलें म्हणून. हांव खरेंच म्हटल्यार आमकांय आमदारांक खूब बरें दिसलेलें आसा की चीफ मिनिस्टरान इतले बेगीन एक स्टँड घेवन हेचेर एक्शन मागयलां म्हणून. आनी म्हाका दिसता कायद्यान जशें जावंक जाय कायदो पळोवन घेतलो. आमचो गोंयचो कायदो बरो ठणठणीत आसा आनी आमचें डिपार्टमेंटूय बरें आसा आनी आमचे चीफ मिनिस्टरूय जशें उतर दिता तशें तो करता. म्हाका हितून कांयच दुबाव ना. पण हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां दॅट गोवा हॅज अ ब्युटिफूल फॅब्रीक ऑफ लिवींग टुगेदर. म्हाका दिसता खंयच आमी हें खंय तरी पिड्यार करून दिवंक उपकारना. We should make sure that we do not allow any other person to come to our state and try to send a wrong message without understanding जे गोंयकार आमी कितें मानता कितें मानिना आमी एकामेका वांगडा घेवन आमी कशे फुडें सरलेले आसा. आमी एक 99% लिटरेट स्टेट जावन आसा. सो ऑल दीज थिंग्स वी हॅव टू कीप इन मायंड बिफोर कमिंग एंड स्पीकिंग अबाउट थिंग्स दॅट डू नॉट that hurt the sentiments of the Goans.